Page 8, A16. पावल्यार पाव मारून वाटो चलुया, देवा दर्शन घेवंक जेरुजालाक या, जेरुजाले शार देवा वस्तीचें, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचें. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. दर दिसा आमी मिसान वांटो घेवन जेजू सारकी अदीक जावंक जाता, कित्याक हें सारकें संपूर्ण मागणें. ह्या मागण्यांत आमी पूर्णपणी भाग घेतलो की ना, मागीर आमचे भितरल्यान अंतस्करण, चिंतना, भावना सगळींच बदलतात. हे भाशेन बदलच्याक आयज आमी भाग्यवंत आंतोन मारिया क्लारा धर्मध्यक्ष हाचें फेस्त समरमता. तो एक पाद्री जालो आनी पाद्री जाल्या उपरांत ताणें फकत लोकांक बरी शिकवण दिवंक तो वावुरतालो. मागीर थोडे जाण ताचे बरोबर गोळा जाले आनी ताणें एक संस्था स्टार्ट केली, मारिया निस्कलंक मारियाचे आसऱ्या खाल. तांकां म्हणटात क्लॅरिशन्स. आनी तो बिशप म्हणून सुद अमेरिकाक गेलो. थंयसर गेल्या उपरांत ताणें लोकांक भरपूर शिकवण दिली, सेमिनरी उगडल्यो आनी हे भाशेन लोकांचें म्हणणें तूं मन उजवाडावन खरो बावड ताणें तांकां परगटलो. शेकी ताका परतून हाडलो स्पान्याक. व्हडल्या दर्जाचेर तो आसलेलो, पूण थंयचो तान ताका बंदखणींत घालो. थंयचो तान ताका परतून आयल्या उपरांत ताणें अशें येवजिलें की आतां बरें मिशनार सगल्याक वचोंक जायना, पूण पुस्तकां सगल्याक वचोंक जातात. तो ताणें पुस्तकां बरोवंक स्टार्ट केलीं आनी 130 पुस्तकां ताणें बरयलीं. पूण सगळीं जीं पुस्तकां धर्माचीं आसात तीं सगळीं प्रिंट करपाक ताणें प्रिंटींग प्रेस स्टार्ट केलें. आनी हे भाशेन हीं बरीं बरीं पुस्तकां म्हणजे म्हारोग हाचेर न्हय, पूण जें लोकांक घेवंक जाता त्या प्रमाणे सोया ते विकूंक लागले. हे भाशेन ताणें अशें म्हणलें की मिशनार सगळ्याक वचोंक जायना, पूण पुस्तकां सगळ्याक वचोंक जातात आनी तीं पुस्तकां वाचलीं म्हणटकच मन उजवाडोवन येता आनी स्वतान आनी बरेपणांत मोगांत जियोंक लोक शकता. ताका लागून आयज आमी ताचें फेस्त समरमताना आमी कशे भाशेन दुसऱ्यांक जेजूची बरी खबर दिल्ली आसा, आमच्या जिवितांतल्यान दिल्ली आसा, आमच्या भावनांनी आनी आमच्या मनोभावांनी कसलो मनोभाव आसा आमचो, तातूंतल्यान दुसऱ्यांक प्रेरणा मेळवल्या काय वो आमी तांकां वायट रस्त्यार व्हेल्या आमच्या करण्यांनी आनी कर्तुबांनी. हें सगळें पातक आमच्या मनांत हाडया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडून काळजान थावन म्हणया, हांव पातकी सोरपोदेदाद देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. देवा, जेजूची खबर परगटूंक भाग्यवंत आंतोन मारियाक धर्मध्यक्षाक तुवें विंचून काडलोय आनी ताका व्हडा मोगान आनी सवसकायेन भरलोय. आमी आमच्या भावा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंकच्याक सगळ्या काळजान वावरूंक ताचे विनवणेन आमकां कुरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्तान वांटून दिलां त्या प्रमाणे आमचे मदल्या जण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो ऊंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कैद्यांक व्हेले, ताणें मनशांक देणीं दिली. तर तो ऊंच गेलो हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो प्रितुमेच्या खोल खोल जाग्यार देंवलो, सगल्यो वस्तू भरूंक सगळ्या स्वर्गा वयर चडलो. तो दुसरो न्हय बगर देंवलोलो तोच. ताणें मनशांक दिली ही देणीं दिली. थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभवर्तमानां पुरगुटणार, थोड्यांक गंवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार हो ए तांचे सेवे उदेशी भक्त सुपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगलीं भावार्थांत आनी देवाच्या पुताचे वळखींत एक जातले आनी क्रिस्ताचे भरतेन सुपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतले. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावची ना आनी फोटकिऱ्या मनशांचे नाड बुद्धीचे शिकोवणेच्या वाऱ्यान हालची धोलची ना, पूण स्वता प्रमाणे आनी मोगान जिवन जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ताचें सारकें घेयसर सगल्या वाटांनी आमी वाडत वेतले. ताचे वरवीं आख्खे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आप आपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटून दवरतात आनी अशें एक एक सांदो आप आपल्या शेवटा प्रमाणे आप आपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची घटाय वाडयता. हे पुरी आख्खी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदून येता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया म्हणुया. संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हडलो संतोष म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसल्या, तुज्या दारवंट्याचेर आमचीं पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. आमचो जबाब. संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. मजबूत एकेच भांडावडीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसलें. थंयसर कुळां चडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. आमचो जबाब. संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो थंयसर मांडल्यात म्हूण सुबेच्यो सदरो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सदरो. आमचो जबाब. संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गाराक उबी रावया. Sarvesparak soy soy, sarvesparak soy soy, sarvesparak soy soy. Sarveshwar म्हणटा, पातक्याचें मरण म्हाका नाका, बगर आपलें पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय. Sarvesparak soy soy, sarvesparak soy soy, sarvesparak तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थोड्या गालेरियारांकांक मारून पिलातान तांचें आनी ते भेटयताले त्या बलिदानाचें रगत एक केलें. ते विशीं थंय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परतीपाळ दिवन ताणें म्हणलें, अशें ताणें भोगचें पडलें देखून सगळ्या हेरां गालेरियां परस हे गालेरियाचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. सिलोमाचो गोपूर मोडोन पडलो तेन्ना जीं 18 जाणां मरून गेलीं तीं जेरुसल्यांत रावतल्या हेरां सगल्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता हय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदलल्या जाशात बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. आनी ताणें ही ओपार सांगली, कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मोळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो वसयतल्याक म्हणलें, पळय आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळना, म्हणटच तें कातरून उडय, बेश्टीच कित्याक स्वाद आडायता? पूण ताणें अशी जाप दिली, दोनया ताच्या मुंडाक आळें काडून हांव ताका सारकें घाली सोर हें वरस तें आसूं दी, गोडयेक ताका फळ जायत ना तर मागीर कातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. हे वपारीन कितें सांगलां तें तुमी आयकलां? तो जो कोण तो जागो आनी तें झाड राखता तो कितें म्हणटा, 3 वर्सां तरी मातशें कितें करूंक म्हाका दी, हांव मूळ मातशें बरें कोत्ता आनी ताका सारें घालता आनी मागीर जायना जाल्यार कातोर. म्हणजे कितें, आमी सगल्यांनी देवान दिलेली देणी वापरूंक जाय. पूण कशी वापरूंक जाय? आमचे वस्तुंकी न्हय. एक झाड जमनींत सारकें आपलीं पाळां घालता न्हय, आनी थिंसोत्तान मागीर तें म्हणल्यार तूं फळां दिवंक लागता. ती तर सारकीं फळां दिना, ओ फळां दिना जाल्यार कित्याक म्हणून तें दवरपाचें, तें कातरून उडोवपाचें न्हय. वा तेच भाशेन आमचें जिवीत, आमी तर देवाचीं भुरगीं, तर आमी स्वतान आनी मोगान जिवंक जाय म्हणून आमकां हांगासर सांगलेलें आसा. स्वतान म्हणजे सोत जावन आसा जेजू आनी मोगूय जावन आसा जेजू. तर जितली आमी ताका एकवटून रावता तेन्ना आमी सगळें बरें करूंक लागतले हांव, नाजाल्यार आमी निर्फळ जातले हांव. ओ फळां दिता तीं सारकीं न्हय, तीं देवाच्या राज्याचीं फळां न्हय. ताका लागून पयल्या भागांत आमी आयकलां कशे भाशेन त्या गालेलियारांकां ते पातकी आसलेले म्हणून ते तांकां तशें घडलें. पूण ते अदीक पातकी आसलेले म्हूण समजता तुमी? ना, आमी तशेंच आमची तर पातकां आमी कबूल करिना आनी देवाक तर ती सांगिना जाल्यार ह्या पातकांक लागून आमकां खूब भोगचें पडटलें. तर जेजू आमकां सांगता, बदलात तुमचें जिवीत आनी सारकीं जायात, नाजाल्यार तुमी सरकार राज्याक पुरती न्हय. पयले वाचपान कितें सांगलां, जेजू ह्या कारणाक लागून आमचे गतींत तो आयलो, आमी कशे भशेन जियेता तें तो समजलो आनी तो सदांच आपल्या बापायक विस्वाशी रावलो, ताच्या हुकुमा प्रमाणे तो जिवंक लागलो. हें ताणें केलें आनी हें ताका कशें कळटालें? मागण्यांतल्यान. कसलें मागणें हें? आमी खूब फावटी मागण्यांत रावता खरी, पूण सगळो गोत बडबडटा, ताचें आयकनान आमी. ताचें आयकोंक जाय आनी तो आमकां कितें सांगता त्या प्रमाणे आमचें जिवीत चलोवंक जाय. नाजाल्यार आदली चाले पासून चलत तर आमी आमचेरूच वदृश ओडून घेतल्या आनी मागीर सगळ्या जाणांक म्हणटल्या तुमी तुमकां लागून हें जालेलें आसा. तशें न्हय तें, आमच्या पातकांक लागून हें आमकां घडटलें. आतां केन्नाय आमच्या पातकांक लागून न्हय, दुसऱ्याच्या पातकांक लागूनय घडटा. तेन्ना आमी जेजू सारकी ताका एकवटून रावंक जाय. आनी ही कृपा ताणें आमकां दिलेली आसा. तो संवसारांत आयलो आनी तो स्वर्गांत चडलो आनी स्वर्गांतल्यान तो आमकां आपल्या देण्यांनी बोत्ता. आमी सगळीं जाणां ताचे कुडींत आसा, थोड्यांनी असलें देणें तसलें देणें तो दिता. तर त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी चलोवंक जाय. आमी चलोवंक जाय म्हणजे ताका एकवटून चलोवंक जाय. तेन्नाच की आमी ताची ही कूड बांदून घेता संवसारांत. तो आदीं आसलेलो गेलो आनी आतां आमच्या सगल्या मदें आसा आनी हे भाशेन ताची कूड ही गरज मात घडोवन येता. म्हणटच आमी पळयता कशे भाशेन प्रत्येक सांत भक्त आमी सगळीं जाणां जेजूक एकवटून रावलीं की ना, ती कूड ताची आमी अदीक आनी अदीक बांदून घेता, जशे भाशेन आयच्या सांताच्या जिवितान पळयलेलें आसा. पूण दर सांत त्याच प्रमाणे आपलें जिवीत जियेता. आमी कोण तर जितली आमी जेजूक एकवटून रावता तितली आमी सांतां जावंक लागता. तर हें बाग आमकां जें दिलेलें आसा तें पूर्णपणे आमी जियोवच्याक ताकाच एकवटून आमी जियोंक जाय. आनी हांवें कितें म्हणलां, जेजूचींच उतरां आमी पाळोंक जाय. ताका जितलें आमी एकवटून रावतले हांव तितलें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक सुफळ जातलें. कशीं रावतल्या सुस्कारांत, सुस्कारांत तर आमी आजीर जायत ताका जाल्यार सगलें बाकीचें थाऱ्यार येतलें. आतां आमचें अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना कुडींत मनांत आत्म्यान आमी जेजून भरोन येता. सगलें आमचे भितर आहा तितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया. आनी दुसऱ्या सुस्कारान तो आमकां हें सगळें नितळ निर्मळ करून आपलें बरेपण भरून काडटलो आनी काडीत आसा. पूण आमचे भितर आहा तितलें ताका आमी काडून दिवंक जाय. तें पुराय आमच्या लागीं जायना, पूण ताच्या नांवान तें घडटलें. ह्या कारणाक लागून सुस्कार भायर सुटना जेजू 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 सुस्कार काबार जायसर जेजू म्हणपाचें. आनी हे परी ताच्या नांवान तें सगळें भायर सोदतलें आनी आमकां भितरल्यान सुटका मेवतली. अदीक आनी अदीक ताचे सारकी आमी जावंक लागतल्या. आनी ताचे सारकें जाली म्हणटच ताचो वावर तो आमचे फुडें आमचे सवें फुडें वतलो आनी हे परी ताचें राज ताचें घर आमी बांदून हाडटले. हांव आतां आमी एकवटांत जेजूच्या सगल्या संवसाराच्या लोकां पासत मागया. कितलीं जाणां ओड्डुफूट जातात, तरेतरेचीं पातकां तांचे मदें आसात आनी तीं तांकां फुडें वचोंक दिनात. तांकां देवान सुटका दिवची आनी हे पिडेंतली आमकां भायर काडची म्हणून आतां हें मागणें आमी देवा बापाक उबारया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळ्यान आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 44, C38. तुकाच बापा सोर मोशे दिता तुका एकाने. तुकाच बापा सोर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपो दितात देवा बापाक मानतात तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत मारिया क्लॅरटाच्या परबे दिसा तुका हे वेदीचेर भेटयता हांव. त्या बलिदानांत आमच्या सुम्या जेजूचें कोश्ट मरण आमी समरमता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्याच सोम्या जेजूचो पाटलाव करून आमी आमचे दिसाचे दीस जिणेंत ताच्या कोश्ट मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्यां आसूं. तुमचे सोव्यां आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा तांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखूंक तूं आमकां दिनवासूंक, तुका आमी दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास कोत्ता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकानशेक पृथ्वीचेर कितलीं व्हडतीं तुजीं विस्मितां, सोर्वकाली मनशां थांय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकळुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरवंडार मनशाकुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवें आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट पोरगोटुया. तुज्या कुसा आनी पुनर्जिवपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बोरमासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिज्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें ताका एकवटोन सगळीं आमची इंतेसां मनांत धरून आतां ताचे पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक घरच्यांक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी आमच्या काळजांत शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजें सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page 49, D5. Jive गे दुनिया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्गीच्या बापा, खरो बावाड पोरगोटूंक भाग्योत मारिया क्लॅरटान थांबो नासलोल्या कोश्ट वावरान आपलो जीव झरयलो. ताच्या परबे दिसा आमी घेतिल्ल्या दैवीक जेवणाच्या बळान आमकांय त्याच बावडतान थीर कर आनी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तो पोरगोटूंक आमकां उर्बेस्त कर. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, देवा कारकां दिवया, कित्याक जेजू सोवें ताणें आमकां एके कुडींत ताचे इगर्ज मातयेन एकठांयलेली आसा. आमी जिवे सांदे जेजूचे, तर हें बेसांव आमी घेवया आनी हे परी आमी आमच्या घरादारांनी आनी आमी दुसऱ्यांक ते भाशेन जेजूचे नमुने जावया. सर्वेस्पोर तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपुदेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळगीत सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जेजूचो मोग आनी पेल्याचो मोग करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page 224, T 48.